बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणाडो, आयच्या दिसाचो विशय कायदे वयर कायद्याचें खरें मन समजून घेवंक जेजूचे घोवाय जावया. आमकां ह्या संवसारान कांय जिनसां बासाचे कायदे आसात. हे कायदे आमचे फ्रिडम मोडून उडोवपाक न्हय, पूण आमकां सुपूर्णायेक पावोवच्याक. हे आमी बरे भाशेन उजवाडाच्या मनान वळखून घेवया आनी ही यात्रा आमची तांगतना बरे भाशेन कायदे पाळून शासनाच्या सर्गीच्या बापाचे वंटयेन बसुया. आमी सगळीं वस्को त्या वेळार पातकी सायबा आमकां बोगोस. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबड्यानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांगवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणाणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग कोत्तल्यांक दिसो नासलोलीं वडतीं देणी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस वधीक आमी तुजो मोग कोरच्याक आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटोय. आनी हे परी आमचे आशे व्हरतीं तुवें बासायलोलीं देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलोलें आसा तितलेंच सांबाळात. हे म्हणणेचो उगडास धरात. कोणेच गर्वान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तर येरावून तूं व्हड म्हूण तुका कोण धरता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलांय जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यांत, तुमी गिरेस्त जाल्यांत,
आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलोलें म्हाका जाय आसलें. आमा धर्मदूतांक देवान निमाणो वर्ग दिला सो दिसता. आमी मरणाचें फर्मोण पडलेल्या मनशां परी जाल्या. होय, आखे रोचणेक मुणगे देवदूतांक आनी मनशांक एक तमाशो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सवे शाणी. आमी ओसोक, पूण तुमी शक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही घोडी पर्यान आमी बूक आनी तान सोंसतांव, विंगले भोंवतांव, आमी मार खातांव, घर दार आमकां ना, हात पांय जोडून आमी कश्टावता. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालता. दुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसता. आमची निंदा करतात, पूण आमी भलेपणान उलयता. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगल्या मनशांचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लोजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजीं भोव मोगाचीं भुरगीं कशीं तुमकां सोयराणार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सवें शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता सवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जाय ते बापूय नात. कित्याक क्रिस्ता जेजू सवें शुभ वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतर हें देवाचे वडुकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतेल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. म्हणया, आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलोक मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपल्या भोगतांची खुशी तो करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगल्या नोस्त्यांचो तो भस्म करता. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवांची सगल्यो रोचना स्तुती करीत सासणांच्या सासणांक. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. उद्गार. Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy. समी म्हणटा, वाट सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. Soy sorbesporak, soy sorbesporak.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताळटार मुड्डून खाताले. कांय फारीसेवांनी ताका म्हळें, सोनवाराचें करूं नजो तें काम तुमी कित्याक कोतात? आनी जेजून जाप दिवन ताका सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बराबरच्यांक खावंक सोत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावं येताले ते देवाक भेटयल्ले उंडे ताणें केले. हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें ताका म्हळें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धोनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयच्या दिसाचो विशय कायद्याचें खरें मन समजून जेजूचे गोवाय सांगया. आमी ह्या संवसारांत यात्रेकारां जावन आसा आनी यात्रेकारां म्हणटच आमी चलत आनी चलत आसा. आमी सगळीं मातयेचें आयदनां आनी ह्या मातयेच्या आयदनाची सर्गेचो बाप परामर्श करीत करीत आसा. हुस्कोत आयदनां वयर आमी तकटो मारता, हँडल वीथ केअर. हेच भाशेन ही वस्कोताय आमची इतली व्हड. मातयेचीं आयदनां आमी हँडल वीथ केअर म्हजी यात्रा तांगतना सर्गेचो बाप म्हजें तुजी परामर्श करीत आसा. आनी यात्रा तांगतना म्हाका सेगूर बापाचे वटयेन बसोवच्याक म्हाका तकटे कायदे मांडलेले आसात. हे कायदे म्हाका तकटे कशे जिविताचे हांवें बरे भाशेन सेगूर ही यात्रा तांगच्याक. संवसारांत आमी रस्त्याचेर भोंवतना आमकां जिन्सां बासांचे तकटे सरकारान घाल्ले आसात. वर्क इन प्रोग्रेस, स्लो कर. कित्याक झुमझुमीत तूं गेलोय जाल्यार खोडी बी घाल्ली आसा, तूं सारको चेंचोन मेतलोय. खंयचोर ब्रीज आसा, थंयचोर नॅरो ब्रीज हेड वो तकटो मारलेलो आसा, तूं तर झुमझुमीत गेलोय तूं पुलान पडो येता. हे भाशेन भावांनो आनी भयणांनो, आमच्या ही वाट तांगतना सोयंबाचे वाटेन आमकां तकटे आसात ते म्हजें फ्रिडम काबार करना, पूण म्हाका बरे भाशेन तांगच्याक. हांव वचोंक सोदतां ती वाट बरे भाशेन पावच्याक, एक्सिडेंट जायनासतना सेगूर पावच्याक. हे परामर्श म्हजें तुजी ह्या संवसारान जाता. अशें घडटा तर सर्गेची राजानूय हांव वेतलो जाल्यार म्हाका जिन्सां बासांचे कायदे आसात. आनी तो गिरेस्त मनीस स्वर्गार वचोंक सोदता आनी जेजू लागीं विचार करता, समजोन आपूण व्हडले तकलेचो. गुरुजी सोमया, स्वर्गार वचूंक हांवें कितें बरें करूंक जाय, कितें बरें करूंक जाय? आनी बाबा पळयना जेजू सांगता, कायदे पाळ. आनी तोच गिरेस्त मनीस म्हणटा, हांवें हे कायदे भुरग्यापणार्थान पाळल्यात, आनी कितें बरें करूंक जाय? बरें करूंक ताका खोशी आसा, स्वर्गार वचूंक ताका खोशी आसा. भावांनो आनी भयणांनो, तोच जेजू म्हणटा, तुज्या जिवितान तूं भरलेलो आसा गिरेस्तकायेन. म्हजी कृपा तुज्या जिवितान रोबोंक जागोना. ह्या खातीर गरिबांक वांट आनी उपरांत तुका पवित्रत्वाचें फळ मेळटलें. पूण हो गिरेस्त मनीस
स्थितीत जावन पटको वतलो पवित्र पुस्तक सांगता. कित्याक खूब गिरेस्त आसलो तो. सुरवातेकूच देवाच्या उतरांतल्यान हो गिरेस्त मनीस विचारूंक आयलो. तो एक दोमडी दुसऱ्या पासत दिवंक भाव भयण ताका दुखता. भावांनो आनी भयणांनो, त्या काळार जुदेवा मदें हे फारिजेव बरे भाशेन कायदे पाळटाले. कायद्याच्या मनान जेजू करेक्शन करताले. पळय असलो कायदो आसा, सोनवारा दिसा काम करूंक जायना, 1 किलो भर उखलूंक जायना, रांदूंक जायना, कायदो. आनी भावा भयणांनो, जेजू तांच्या तोंडार मारता. तुमचो पाडो जर बांयत पडलो, तुमी सोनवार म्हूण काडी नासतना रावतल्यात. बाबा भयणांनो, आमकां देवान कायदे केल्ले आसात. हँडल विथ केअर परामर्श केल्या आमी सेगूर बापाचे उंटयेन बसशात. ह्या खातीर हे जिनसां बासाचे कायदे म्हाका हे आत्मीक जिविता वाटेन हांवें ते पाळून हांवें स्वर्गीच्या राजान भितर सरच्या. बाबा भयणांनो, म्हाका कायदो मिसाक येवच्या. पूण मिसाक ये कायदो पाळलोय तुवें, पूण कसो पाळलाय? भायर रावलाय, दुसऱ्यांक खोटी देख दिल्याय, दुसऱ्या सोबें उलयलाय, आनी भाव भयणांनो वाट तांकून आयलाय. पूण कायदो कसलो? भावा भयणांनो, हे भाशेन हांव तर सारको कायदो पाळटां, बरो तो जागो घेतां. हांव भावार्थाची म्हजी जाप मिसांतल्यान भायर काडटां. हांव म्हजें हेल्पलेसनेस देवाक दाखयतां. बाबा भयणां, तुजें मीस फायद्याचें जाता, फायद्याचें जाता. वो तूं वॉचमॅन कसो दारार रावलाय, तूं फाटल्यान गुडका कसो बसलाय. बाबांनो आनी भयणो, कांयच तुज्या जिवितांत जावचें ना. बेश्टी येवपा वचपाची एक्सरसायज कशी, कायदो पाळूंक नाय तुवें. भावांनो आनी भयणांनो, आयज आमकां कायद्या वयर उलयता. हे कायदे आमी बरे भाशेन पाळून म्हाजें फ्रिडम बंद करना, पूण म्हाका दिसाच्या दिसाक आदार दिता. हांवें हे कायदे बरे भाशेन पाळून बापाचे सोबें आमी पावच्या. बाबा भयणांनो, म्हाका तुका वेळ दिला ह्या संवसारान. हे कायदे बरे भाशेन पाळ. आत्मीक जिविताचे वाटेन बरी वाट चल. दुसऱ्यांक बरी देख दी. जो कोण बरी देख दुसऱ्याक दिना, बाबांनो आनी भयणांनो, तो जेजू म्हणटा, दांत्याचे पेडाचे गोमटेक बांदून सोमदिराचे खरीक उडयल्यार बरो. असलो मनीस खोटी देख दितलो, जुल्मूंक नासलो जाल्यार बरो. बाबा भयणांनो, आमी कायदे पाळुया, दुसऱ्यांक बरी देख दिवया. आनी हे परी दांत्याचे पेड गोमटेक सायबा नाका, उरल्यात ते दीस बरे भाशेन सारून कायदे पाळून तुजे वोटयेन बसूंक आमकां आयतें कर म्हूण आयच्या मिसांत मागुया. आतां आमची मागणी, आमच्यो गरजो दोनूय देवाक थावे करुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्म सायबान, तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिवितांतल्यान जेजूचो पोरसोळ शिंपडावंक ताणें इग्रोज मातयेचे नेम घडटाना नेमाचे खरें मन सोजमूंक, तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड दिवंक आनी ह्या वरवीं ते जेजूचे खरें गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. देवा आयकाम सोदालो मुक्तीपणान वार्ता उलो. आमच्या प्रांताचो तशेंच देशाचो कारबार चलयतल्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या फायद्याचें चिंती नासतना पोरजेच्या आनी देशाच्या उदरगती पासत वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
म्हयने कोरोना व्हायरस हो नवो रोग उप्रासला. हे पिडेक बेगीनच वखद मेळूंक आनी हे पिडेक सांपडलोल्यांक सगल्यांचो जीव राखूंक आनी असलें ओद्रुश्ट आमचे वयलें पयस करूंक आनी हे पिडेंत मेल्यान तांकां सर्गीचें सूख मेळूंक बापा लागीं मागुया. Donia deva alcanzotalo, bukti poran marta ulo. आयच्या नोवेनाची मांडवड कोत्तेल्या कामारबाट, अवचितवाडो आनी माल्यावाड्यांतल्या दर एका गोरेब्याच्या वांगड्याक हांगा तशेंच परदेसांत आसलोल्यांक बागीवंत बार्तोलोम्योचे मोजोतीन आशिर्वाद आनी देण्यांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. Donia deva alcanzotalo, bukti poran marta ulo. ओ मोगाळ बापा, बावार्थांची मागणी बावार्थान भायर सोडलोली तुका थावी केल्या. तुरी आसतना हांगा जमा जाल्ली म्हजे भावा भयणाची एक काळजान आसलेले मागणी तुका सायबा थावी कोत्ता. ह्या आमच्या मागण्यांक खेरीत सायबा तुजो कान दी आनी एकाची गरज शांती पावय म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. बेटोने वेल्यार आमी गीत घेवया. C43 पेज 46. C43 पेज 46. म्हजें आनी तुमचें हें सकाळचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागुया. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटून आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर बुटाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण सोमरोमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. थीर परवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक वतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोलला तुझ्या वैभवात,
sorgi tuka soison, sorbes porace navi, Porace navi, pietata pietata un sorgi tuka soison. बापा, खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. सत्यवान म्हज्या धन्या म्हज्या सायबा तुमकां. तेसपोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत हांवें सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. देवान म्हज्या भावार्थाचो घोटपोरको ठोया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दुरेका भावा भयणांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवामाई सांगाती बाग्योन जुजे तिच्या पती बरोबर बाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदवनांनी वैभव तुका साशणाच्या साशणा. आमेन. जेजू आमचे बराबर आनी आमच्या सांगाताक आसा.
ह्याच जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन आमी सगळीं जेजून शिकयलेलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो केला जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुती सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी बदली आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरभुतांक म्हळें आनी आयज तूं जण एकल्याक आमकां म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठय. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. हो तो जेजू जिवितान आपल्या कायदे पाळलोलो. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती हांव आनी तुमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवटली. ख्रिस्त प्रसादा वेल्यार आमी गीत घेवया. D46 पेज 74. D46 पेज 74. थुया कोणवाळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवेसाने कशें आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन
स्वर्गार्थाची भागीदारां आमी जावंक पावूं हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोखान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesucia śmierć unutarą, molo pritu ulasota, annuncio dos purgotota, dum chamara kita gaita, magiwon Bapa, Holy Bapa, तुमच्या जाग्यार ओळखून घेता. दोन्ही शेल्यो एका काळजात, पवित्रित्वे मोहिमा दिता. विनोद कर आमचे पासून भाग्यवंत भारताला भेऊ. जेसून बसला ते आमकां फावो सांगच्या. प्रार्थोय हा सर्वेस्परा तुझ्या दोन पुता भाग्यवंत भारतलो मेवान व्हडा बावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोसतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आमचे सोबे आसूं. आमेन.